सगळ्याचो येवकार एक ब्रँड न्यू व्हिडिओचेर खूब वीक जाले आसतले हांवें व्हिडिओ बी अपलोड केला ना बट आयज हांव भायर सरलेलो आसा आनी बिकॉज कंडिशन फाटल्या दिसां बरें नासलेलें सो ताका लागून सगळें बंद आसलें इंस्टाचेर रील बी येयले ना तशेंच युट्यूबार बी कांय येयलें ना आनी आमगे पंटर लोक सगळे पावलेले आसा फाटोफाट दाखयता हांव फाटल्यान पळय स्वयं थंयसर उजो पेटयता पेटलें रे आनी हांव रॉड घेवन येयल्लो बट जालें अशें की उदक कांयच ना हांगा बिकॉज हांव भायर सरलो नासलो म्हाका खबर बी नासलें हे बंद कर आवाज फटाफट तर सद्या पळय सगळे पळय विशांत हांगसर आनी गौतम लाकडां पावले हांगा बिकॉज हांगा जालें कितें पावसान लाकडां सारकी थंड विशांत तुवें बाटल्या कितें हाडलां गायनोळ उदकच ना रे उदकच ना ओके आनी तसोच हांगसर पावलेलो आसा रामदास कितें करता बायक घेवन दाखय तांदूळ आसता पूण फायदो कांय ना हांगा हेंच ना मेन म्हणल्यार उदकच ना म्हाका खबर नासलें हांव कांय हांगा येनालो म्हणून कांय खबर नासलें उदक चड कमी जाला ओके सो तुमकां दाखयता सगळें आनी आमी कितें मेन कितें हाडटा तुमकां दाखयतलो मातशें राव 1-2 मिनटां पावलेलो आसा कसो आसा तूं दिश्टी पडना मरे खंय सकाळच्यान आतां पावलो तूं ओके तो आतां पावलो खंय कुल्ल्यो कितले मेळ्यो 10 मेळ्ळे पाटाऱ्यो त्यो कुल्ल्यो चिंबोरी कितें केलें शाकोती ओके सो सिस्टमॅटीक हांगसर रॉड लायलो हा लाकडां आमगे तशीच आहा तोप सामकी व्हडली गड तोप सामकी हेजेशी आसता मरे आनी स्वयं हांगसर उजो पिड्याप चालू आसा स्वयं आनी हो तुमी वेशात पळयता आमी कांयच न्हू पूण हांगा तो दिसपडा कांय तुमकां आमी एक क्लीन करूंक वयतले आमगेलो तरी ओके सो अशें कांय ना आतां कमी जाला खूब तेन्ना व्हिडिओ काडल्यार पावले सगळे आनी हो थोडो आसा पळय तो पयलींचो तो आमी सगळे हें करताले सो तुमकां हांव दाखयता गोळश्यो बिळश्यो थंय कशें आसता सगळे गोळशे हाड आमी सद्या तुमी पळोवपाक शकता हांगसर कितें आसता ह्यो आसा गोळश्यो सगळ्यां मोठेली 3 रे हां तुजे फुडें आहा सगळे निवळ करता सायडीच्यान हय कितले हा रे टोटल 41 गोळशे आसा चड अशें हांव म्हणना बिकॉज लोक भरपूर घेवन गेले आसा म्हाका आमकां पुरो येना रे खूब जाल्यो सो 41 आसा टोटल आनी त्यो निवळ करपाच्यो आतां आनी सीन पळया तुमी सीन पळया फाटल्याच्यान पावर सीन आसा ते फाटल्यान सगळें निवळ करता आनी हांव मातसो वयर चडून पळयता थंयसर सिस्टम कशें चलता ती दोंगर चडपा पडला म्हाका हो एक बारीकसो व्हिडिओ पळया कसो तसो आनी 2 जाणी पावुल्ल्या ते बी येवन सत्यमा पळया तुमी सत्यम दाखयता तुमकां कशें दिसता ए कानाका हेका पळया सत्यम इज किंग पळया तेका हे तेका थंबनेल दवरपाचो ओके तोंड मातशें पळयता तोंड मातशें बारीक जालें म्हागेलें खबर ना कशें जालें तें कंडिशन बरें नासलें म्हागेलें पळया कसलें बारीक जालें तें ओके सो हांव आसा 81 म्हणटा थंय ग्रील नाटा कडेन आयल्यान तेची ब्युटी तुमकां खबर आसा ऑलरेडी फाटल्याच्यान ओके सो हांव तो स्पेशली सिनेमॅटिकान काडपाक वचना थंय चुली कडेन वयता पळया आमगे उजो कितलो पेट्टा आनी म्हाका मेन म्हणल्यार रॉड मारपाक मेळना हांगा उदकच ना पावस हांगसर आनी हे फावटी पावसा सांगता नुस्तें पावसाक कांयच हांव एक दीस सुद्दां नुस्तें धरपाक गेलो ना एक दीस सुद्दां गेलो ना घरा कडेन आसलो नाल्यार हांव व्हिडिओ वयतालें म्हागेलें जाल्यार अशें कितें पावस येतालो वयतालो उदक चडपाक चडकच नासलेलें आनी चडल्यार सुद्दां रोखडें दुसरे दिसा देंवतालें आनी नुस्तें पयलींच्या भशेन चडलेंच ना ओके सो आतां तुका हांव दाखयता हांगचें सिस्टम कशें चलता तें हांगसर उजो पेटयले आसा तुमी पळया कितलो मोठो पेट्टा तो सामको दुकोट दिसता मातसो हो आतां करून गेलो तो हो उजो पेटोवन गेलो तो असलें आतां हेजेर ताका रांदपा लावपाक ना सुद्दां ओके सो हांगा स्वयं रांदतलो स्वयंमान उजो सामको बरो पेटयलो आसा आनी सांग रोखडें जाता आमगे 10-15 मिनटां भितर देवा साहेबा तें अशें की चिकन सद्या एक कडेन ना आनी आमकां दुसरे कडेन चिकन हाडप वचपा पडटा ओके सो हांव आनी गौतम वयता एक कडेन रॉड दवरी म्हाज्या सायडीच्यान ओके सो चिकन हाडपाक वयता आनी गोळचे फ्राय करतले चिकन हांव मातशें कमी केलां पयलींच्या भशेन खायना सो बेश्टें वयल्या वयर सिस्टम करपाचें अशें हांवें चिंतलां सो 2-3 वीक जालें चिकन बी बोना मातशें या मरे वयता आमी चिकन हाडपाक सत्यम
मोठे सत्यम वयता चिकन हाडपाक जर पिट्टाव मदीं बसलो हा पिट्टाव आमगे विशांत गौतम घाट देवपाक साडीच्यान पळया ब्युटी ऑफ द बीस्ट ओके सो हांगसर उलो देंवता वयता आयल्या आमी कोंबडी आवाज कित्याक करता गौतम कत्तल कस सर गौतम भूक लागला मरे कितें आहल्या पळय भितर शॉप बी आसा हांगा आनी आमी कोंबडी मारता विशांत सर हांगा आसा कितें आयला तूं हांगा चिकन रोपाय ओके कोंबडी व्हरता आनी तेंगे थंयसर हें करप चालू आहा सिस्टम पयशांची आनी पावस तर येयलो न्हू गौतम फा चिकन घेवन जाल्लें आसा दाखय रे पुरतें आमकां चिकन आनी या करा मागीर घर न्हू जेवण करपाक चिकन व्हरपाचें आनी आमगे सिस्टम करपाची गोयश्यो जाल्या आसतल्यो निवळ करून लेट्स गो आमकां 1 वर लेट केलो आसा आनी 1 वर लेट जालें म्हणून आमगे जेवण बी लेट जाता आतां पावस येवपाना रे हांग पेटलेलो आसा पळोवपाक शकता मोठ घातला तेणी आनी सिलिंडर म्हणटा आमी हाडलात आनी सामान घेवन येयल्यात तें आतां आमी सगळें आमगे सिस्टम घालता आनी सामान बारीक करता चिकन जावपा जाय तें बेगीन फास्ट आनी द्या रे मातशें बाबरे जालें थंड आमकां ओके सो आमी सगळें सामान सगळें बारीक करता दाखयता सिस्टम कशें जाता ती एक काम करपाक कोणूच पळयना सत्यम चिप्स घेवन येयलो दोन चिप्स खायत आसता आतां रे सामान हाडलेलें शीत करता स्वयं केन्ना सकाळीं येयलें तेन्ना आमी कितले लायले आमी 12 तेन्ना स्वयं शीत करता तेका खतखतो येना खंय आतां तोपा आजुनी उदका आनी वो चिप्स खाता करा रे बाबा जेवया रे भूक लागला रे म्हाका सद्या हांगसर काम चालू आहा आनी पिट्टाव लागलो आसा आनी सपनिलान हांगा कितें तरी करून दवरला पयशां सामकें मॅरिनेशन ते भशेन करप चालू आसा प्रोफेशनल शेफ सारको पिट्टाव उर्फ गुणू उर्फ विशांत न्हू रे उदोच्यान फोनार आहा कितें करता कळना म्हाका हाती पेस्ट आसता गेल्या सत्यवान भरपूर काम केलें दिसता मरे म्हाका सांग मातशें भरपूर काम केलें तेणी प्लेटी मेजपा बी काम करता कितें करता खबर ना ओके सो हांगसर काम सगळें मारप चालू आहा गौतम मातसो फॉर्माक दिसता म्हाका आनी म्हाका लागला सामको भूक आतां आमी फ्राय करतले तशें चिकन करपा आसा जेवता म्हळ्यार म्हाका 4 जातले दिसता म्हाका बॅच हांगसर घातलेलो आसा गोयशाचो चालू आसा तशेंच आमगे रायस जाल्लो आसा आनी ओके सो थंयसर चूल चालू आहा आतां आमी चिकन करतले हेचेर आनी उजा आमगे सद्या बेश्ट वेस्ट जाता काळीज घातली मरे सामकें डायरेक्ट फायर केला ओके काळीज मातशें भाजपाक घातलें आहा तें बेश्ट खावपाचें जेवपाचें जाल्लें आसा म्हणल्यार हांवें एकल्यान पयलीं घेतला आनी ते सगळें आतां घेता एक एक करून ओके सो हांगसर आहा गोळशी मातशी कडक फ्राय केली आसा बरो उजवाड पडना चिकन आसा तशें सलाद आनी रायस ओके सो आनी हांगसर सीन पळया तुमी ओके आनी हांगसर ही आमची प्लेट टायम मातसो चड जाला 3:30 जालें म्हाका ओके आनी पावस मातसो काळोख काळोख करता आनी 2 कितले घालपाक उरल्या गोयश्यो त्यो सत्यम घालतलो थंय आतां हांव जेवतलो आतां तुमकां डायरेक्ट जेवून मेळटा तुमकां ओके सद्या आमगे जेवण बी सगळें जाल्लें आसा आनी आतां मातशें बसले आनी सत्यम आनी सुदीन अजूनय जेवप चालू आसता तेंगेलें सो तर व्हिडिओ हांगाच कवर करता आनी खूब दिसांनी व्हिडिओ येयल्या सो तशेंच इंस्टाचेर येयले आतां सद्याक आनी युट्यूबार बी येतले ओके सो व्हिडिओ हांगा कवर करता तुमी चॅनलाक सबस्क्रायब करा तसोच व्हिडिओ लायक करा आनी शेअर बीन करा खूब दिसांनी व्हिडिओ येयला सो तुमकां मेळटा न्यू व्हिडिओचेर बारीकसो एक व्हिडिओ हो सो न्यू व्हिडिओ पळया बरें करया एक कडेन वचून ओके सो मेळया न्यू व्हिडिओचेर